सोमाराक गांधी मार्केटात दोन दुकानांचे पावणेचेर चर्चा करपा खातीर मडगांवां नगरपालिकेची विशेष बसका जाली, पूण कोरम जावंक नाशिल्ल्यान सभा स्थगीत करची पडली. सोमारा गांधी मार्केटात दोन दुकानांची पावणी करपाचेर चर्चा करपा खातीर मडगांव नगरपालिकेची विशेष बसका जाली, पूण कोरम नाशिल्ल्यान सभा स्थगीत केली. बसकेत सगळे नगरसेवक हाजीर रावंक नाशिल्ल्यान बोवाळ जालो. नगरसेवक महेश आमोणकारान पावणेंत घोटाळो जाल्ल्याचो आरोप केलो, जाल्यार परतून पावणी घडोवन हाडची अशें ताणें मागलें. आयकात. ही दोन शॉपां ऑप्शन केल्ली म्हणून आमी मागिल्ली आनी त्या प्रमाणे सगळे कावन्सिलर जे आमचे सायन मारिल्ले न्ही, तातूंतले टोटल आमचे जे आयले ते हाफ ऑफ the हें जावपा जाय आसलें. 24 कावन्सिलर आसा, तातूंतले 13 कावन्सिलर जावपा जाय आसले 25तांतले, पूण तातूंतले आमचे कावन्सिलर आयले, सगळे टोटल आयले. बाकीचे खंयचे ते येवना आनी तांकां सगळ्यांक खंय खंय एका जाग्यार दवरल्या काय धाडूंक ना देव जाणा. कारण आमदार तातूंत आसतलो मडगांवचो जागेर, हे 100%. कित्याक जे पळय जे ऑप्शन जाल्लें तांच्यांनी, एक तर आमकां मार्केट कमिटीक सांगना आनी पयलींचे 2018 ते मार्केट कमिटी कडल्यान जे पळय तांच्यांनी रिजोल्युशन घेतिल्लें तें आमकां लागना. आतां आमकां मार्केट कमिटी कांयच मेळना. तांच्यांनी व्हीसीपीक तातूंत घेवन, व्हीसीपी म्हणटा ते आमकां चॅरमॅन पडटा हातूंत मार्केट कमिटीची, ताका विश्वासान घेवन तांच्यांनी ती फायल व्हरून सायन घेवन कितें केल्ली तें आमकां पत्रकारांक खबर आसा पयलींचें. आनी आज हे आमचे मुन्सिपालिटी म्हणटा ते एक आमचें देवूळ कशें, मंदीर आमी म्हणटा, आमचे एसेंब्ली कशी आसा तशी. हांगा तांच्यांनी कापस्ताद जाल्यार येवपा आशिल्लें सगळ्यांनी. कित्याक आमी ब्लेम केलो तांकां हें सारकें जावना म्हणून, जाल्यार ते कित्याक येवनात? कित्याक लिपोवन फेस करपा आशिल्लें तांच्यांनी? हे सगळे कडेन फटींगपणां आसा म्हणून ते येवना न्ही, तांकां धाडूंक ना. हांव बाकीच्या म्हाज्या कलीग कावन्सिलरांक दोश दिना, कित्याक तांचेर प्रेशर आयिल्लो आसा म्हणून जे आमचे आज ते एडजन केल्या कारणान सीपी सुद्दां 5 मिनटां बसूंक ना. सीपी पयरचे मिटिंग मात बरो बशिल्लो सोंप्याच्या प्रकरणान, ते ताका खबर आशिल्लें आनी ताणें तें रिजोल्युशन घेतिल्लें आनी मेजॉरिटी घेतिल्ली, हात वयर काडून सांगिल्लें. आज तें जावपा नाशिल्लें म्हूण तो भरपूर जाण आमचो उठोवन गेलो. ताका सगळें ट्युशन दिल्लें आसा. 10 कावन्सिलर आयिल्ले आमचे आनी ही मिटींग घेतिल्ली. पयर पळय ती ऑप्शन जाल्ली दोन शॉपां, ही शॉपां सांगपाचें म्हटल्यार जे व्हॅल्युएशन आसा ते 2007न जे आसा ते चड दिता आनी आतांच्या हातून ते कमी दिता. त्या प्रमाणे हातून सगळीं फटींगपणां जाल्लीं आसा. पूण त्या खातीर आमच्या कावन्सिलर विश्वासान घेवन, एक तर हांव मार्केट कमिटीन आसा, चार जाण आसा मार्केट कमिटीन, आमकां कोणाक सांगना. बाकीचे आमचे कलीग कावन्सिलर आसा, तांकां रिजोल्युशन घेवनासतना सगळें हें केल्लें आसा. त्या खातीर आमी हें केल्लें की आमकां परते तुमी मिटींग घेवन सगळें हें करा म्हणून. एज पर पीडब्ल्यू रेट तुमी पळय मार, मागून घेया ताजे कडेन, कळटलें तुमकां. पीडब्ल्यू रेट 2007न तो चड दिता आनी आतां तो कमी येता. विचारल्यार सांगता तेन्ना खंय ती न्यू बिल्डींग आशिल्ली आनी आतां खंय ना. पूण न्यू बिल्डींग आशिल्ली तेन्ना तुका पॉप्युलेशन कितलें आशिल्लें? तेन्ना गांधी मैदान लोक कितले येताले आनी आतां कितले येता? हा, भाडें कोण दिता मरे? 10-15 हजार कांय नाही दिता मरे लोक. नावेली असले एरियेन तुका 10,000 चलता आनी गांधी मैदान चलना. हे अस्सल फटींगपणां जाल्लें आसा तांच्यांनी. आमची मागणी आसा, आमी सोडपाना. रिऑप्शन करपाचें तांच्यांनी. आमकां मार्केट कमिटीन तांच्यांनी ते धाडचेच पडटलें आनी धाडपाचें. तांची ती दादागिरी चलपाना, ही तांची मस्ती जाली. जाल्यार नगरसेवक घनश्याम शिरोडकारान पावणेचो विरोध करीत पावणेची प्रक्रिया सगळी बायपास जाल्या अशी कागाळ करपाची सुचोवणी आनी डीएमए वा विजिलन्साची चवकशी करपाची मागणी केल्या. आयकात. हे 16 कावन्सिलरांनी सायन मारून दिल्ले, स्पेशल मिटिंगे खातीर डिमांड केल्लो आज 15 दिसां पयलीं 16 जाणांनी. ताजे भितरले समाव कितें तरी मॅनेज करून दोन कॅन्सल केल्यात, पूण आमचे कडेन जी रिसिप्ट कॉपी आसा तेजेर 16 सायनी आसा रिसिप्ट कॉपीचेर. शेवट ही लोकशाही. जर तर तुमच्या मनाक कितें पटलें आनी तुमी जर तेजेर सयो मारल्यो की आपल्याक ताजे भितर खुलासो, तडजोड कितें जालां घडलां तें कळपा खातीर जाय प्रत्येकाक. हांगा कोणाचें डिफीट करपाचें, कोणाचें उडोवपाचें तसलें कांय नाशिल्लें की ह्या दोन दुकानां बद्दल 16 कावन्सिलराक एक उत्साह आसलो मनान जाणून घेवपाक की कितें घडलां. आज त्या 16तले 10 जाण आमी प्रेझेंट आसात आनी स जाण तेजे भितर सायन मारिल्ले येवनात. म्हणजे ते कित्याक येवना ते तेंचे त्या जाणांचे. एकदम मनीस जो इलेक्टेड आसता तो बोमान दूद पिना. ताका कळटा, आपूण सही मारला तर आपूण प्रेझेंट रावपाक जाय. आपल्याक कित्याक जाणून घेवपाक, तुका कितें तरी जाणून घेवपा खातीरच तुवें सही मारलें न्ही. आतां तुका जाणून घेवपा नाका जाल्यार तुका कोणी तेजी जाणीव दिली ते पण तांचे तांकां खबर आसतलें. मुखार कितें? आतां मुखार फर्दर स्टेप म्हणटा ते ताका हे जो कोणी व्हॅल्युएशन केला, म्हजे दृश्टीन म्हाका दिसता ते हे व्हॅल्युअरान रॉंग व्हॅल्युएशन केल्लें आसा. फाटल्या वेळार ह्याच मनशांनी टेंडर घातिल्लें घेवपा खातीर, तो डिफॉल्टर कितें म्हणून ताजें तें केलें ना 2018, आनी that has been moved from the market committee. आनी आतां without going to market committee The old 2018आंतलें जे पास केल्लें आशिल्लें आनी मागीर तें रिजेक्ट जाल्लें त्याच बेजीचेर केलां परत. तशें जायना. जेन्ना एक्झिस्टींग मार्केट कमिटी आसता तेन्ना हें जें प्रपोजल जें कोणाक जाय, कोणाक दुकान ऑक्शनाचें घेवपाचें आहा, ताणें तें market, this is the correct procedure की सगळे मार्केट इन्स्पेक्टरान ताचें व्हॅल्युएशन करून रिपोर्ट घेवन, पीडब्ल्यूडी कडल्यान व्हॅल्युएशन घेवन त्या फुडें मार्केट कमिटी घालूं जाय. मार्केट कमिटीन ते फुडें मागीर CO, CP, council, standing committee, मागीर कावन्सील मिटींग, अशी प्रोसिजर. हो हो सगळो बायपास करून डायरेक्टली तेजी टेंडर केला. ह्या हाका विरोध. आनी हाजे कोणी ते आतां सगळ्यांनी एक जावन कंप्लेन दिवपाची, डीएमए कडेन कंप्लेन दिवपाची, वयर विजिलन्साक घालपाचें. हें कशें कितें घडलां, कळ्ळें न्ही? हे बिडर कोण, हे डिफॉल्टर काय कितें आसा तें सगळें कळपाचें आसा. कित्याक मुन्सिपालिटीचो रेविन्यू जो आसा तो 20,000 रुपया येवपाक जाय आशिल्लो, तो 5,000चेर सोंपो हे सेटल हेंच्यांनी केल्लें आसा. म्हणजे हाजेर वेस्टेड इंट्रस्ट, मुन्सिपालिटीचो इंट्रस्ट. आमकां कावन्सिलरांक लोकांनी निवडून दिला, आमकां मुन्सिपालिटीचो इंट्रस्ट आसूं जाय. तो नासतना आमी हे इंडिव्हिज्युअल कोण आसात त्यांचे इंट्रस्टान आमी मुन्सिपालिटीन काम करूंक सोदतात. This is wrong. हा म्हजो हाका स्पश्ट विरोध. हाजेर टोटल इन्क्वायरी जावची आनी it is for them always majority म्हणटा ती democracy, majority is final, numbers game. Copy दाखयल्या, कॉपी आसा आमचे कडेन. आनी भितर ते दोन कट केले ऑफिसान. This is wrong, this is not a correct tendency. अशें वचप न्ही. आनी कावन्सिलरांनी म्हणून 16 जाणांनी सायन मारला, ताणें प्रेझेंट रावपाचें आनी ओपोज करपाचें, कळ्ळें न्ही? म्हाका तेजे भितर कांय ना. आमी डेमोक्रेसी वचत. तुका त्या वेळार पटलें ना म्हणून ती सायन मारली न्ही. आज म्हाका पटलें, हांव विरोध करता. यो आनी सांग. ताजे भितर मिटिंगच जावपा ना दिवप, this is not a, this is hypocrisy, not democracy. Goa 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.